आयकुबानो, भारतीय संस्कृतायेन जायते मानवतावादी सुसंस्कृत मनशां तयार जालीं. पूण विधायक मनोवृत्ती आशिल्लो एक कुशळ अभियंतो, नामनेचो शास्त्रज्ञ, कला मोगी आनी व्हड विचारवंत म्हणून डॉक्टर होमी भाभा हांचें नांव भारतांत व्हडल्या आदरान आनी आपुलकायेन घेतात. तांणी स्वतंत्र भारताक समर्थ आनी घटमूट करपा खातीर आपल्या जिवाचें रान केलें. तर आयज आमी डॉक्टर होमी भाभा हांच्या मोलादीक वावराची माहिती करून घेवया. डॉक्टर होमी भाभा हांचें पुराय नांव होमी जहांगीर भाभा. ते भारताचे अणुभौतीक शास्त्रज्ञ आशिल्ले. भारताच्या अणुउर्जा उदरगतीची घटमूट बुन्याद घालपाच्या कामगिरी खातीर तांकां भारताच्या अणुउर्जा आनी अण्वस्त्र विकास कार्यक्रमाचे प्रणेते म्हणून अख्खें जग वळखतात. डॉक्टर होमी भाभा हांचो जल्म 30 ऑक्टोबर 1909 ह्या दिसा मुंबईत गिरेस्त अशा पारशी कुटुंबात जालो. ल्हानपणांत चडशा वेळा होमीक न्हिदूच येनाशिल्ली, म्हणून आवय बापायक हुस्को आशिल्लो. होमीक एका व्हडल्या नामनेच्या दोतोराक दाखोवन हाडचें अशें तांणी थारायलें. पयशेकार घराणें. भारतांतल्यान ते होमीक घेवन लंडनाक दोतोरागेर गेले. दोतोरान भुरग्याची तपासणी करून आवय बापायक सांगलें की तो एकदम बरो आसा, ताका कांयच जावंक ना. न्हीद ना पडपाचें एकूच कारण म्हणजे ताची अती चपळ तकली. होमी व्हड जातकच एकदम हुशार जातलो. हें दोतोराचें उतर आयकतकच आवय बापूय खोशी जावन घरा परतले. फुडें डॉक्टरान उक्तायिल्ली भविश्यवाणी खरी थारली. होमी भाभा कर्तबगारी आनी हुशारकायेचेर एक म्हान शास्त्रज्ञ म्हणून नांवां रुपाक आयले. तांचो बापूय जहांगीर भाभा हे मुंबय उच्च न्यायालयांत एक नामनेचे बॅरिस्टर आशिल्ले. तांकां पुस्तकां वाचपाची खूब आवड आशिल्ल्यान तांणी घरांतूच खूब पुस्तकां एकठांय करून आपलें अशें एक वाचनालय उबारिल्लें. तातूंत विज्ञान विशया विशींच पुस्तकां चड प्रमाणांत आशिल्लीं. डॉक्टर होमी भाभाक ह्या पुस्तकांच्या वाचनांतल्यान विज्ञाना विशीं उमळशीक निर्माण जाली. ह्या शिवाय तांकां कविता आनी चित्रकलेची आवड आशिल्ली. अतिशय सुंदर देखणें व्यक्तिमत्व लाभिल्ले होमी भाभा एक बरी व्यक्ती आशिल्ली. डॉक्टर भाभा ल्हानपणा पासूनच एक हुशार आनी मन लावन शिकपी विद्यार्थी आशिल्ले. तांचें मुळावें ते पदवी मेरेनचें शिक्षण कॅथेड्रल स्कूल, अलोन्शन कॉलेज आनी द रॉयल इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स मुंबय हांगा जालें. उपरांत ते वयाच्या 17व्या वर्सा फुडल्या शिक्षणा खातीर इंग्लंडाक गेले. होमीन फुडारांत अभियंतो जावचें अशें ताच्या बापायक दिसतालें. पूण होमीन आपल्याक गणित आनी भौतीकशास्त्र हे विशय चड आवडटा अशें बापायक ठामपणान सांगलें. बापायन हय ना करत गणिताचो सखोल अभ्यास करपाक मान्यताय दिली. पूण पयलीं अभियांत्रिकेची पदवी पयल्या श्रेणींत मेळोवची अशी अट घाली. बापायन परवानगी दिल्या उपरांत होमी भाभा 1930 वर्सा केम्ब्रिज विश्वविद्यालयांतल्यान पयल्या श्रेणींत अभियंतो जाले. पयल्या नंबरान आयिल्ल्या कारणान तांकां खूब शिश्यवृत्त्यो फावो जाल्यो आनी तांणी युरोपाच्या विंगड विंगड देशांनी वचून गणितांत आनी भौतीकशास्त्रांत आपलें संशोधन चालूच दवरलें. तांचें कॉस्मीक रेज ह्या विशयाचेर संशोधन म्हत्वाचें आनी लक्ष ओडून घेवपी थारलें. 1931 वर्सा तांकां अ फेलो राफ रॉयल सोसायटी ऑफ लंडन हो किताब फावो जालो. संशोधन सोंपतकच ते केम्ब्रिज विश्वविद्यालयांत 1934 वर्सा परत आयले आनी न्युक्लियर फिजिक्साचो अभ्यास करून डॉक्टरेट पदवी मेळयली. त्या काळांत तांकां शिश्यवृत्त्यो तशेंच खुबशीं बक्षिसांय फावो जालीं. डॉक्टर भाभा 1940 वर्सा आपलें गणित आनी न्युक्लियर फिजिक्साचें शिक्षण पुराय करून भारतांत परत आयिल्ल्या उपरांत कांय काळ तांणी भारतीय विज्ञान संस्था बेंगळुरूंत प्रोफेसर म्हणून काम केलें. तांणी आपलें कॉस्मीक रेज संशोधन चालूच दवरलें आनी ह्या विशयावेलें तांचे खुबशे प्रयोग यशस्वी जाले. फुडें तांणी आपलें संशोधन रमण इन्स्टिट्यूट बंगळुरू हांगा केलें. 1945 वर्सा तांणी टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च ह्या संस्थेची स्थापना केली. हाचें कारण म्हळ्यार तांकां मेळिल्ली तांच्या मामाची मदत. तांचे मामा सर दोराबजी टाटा हांणी ही संस्था उबारपाक खूब मदत केली. तशेंच तांकां त्या वेळच्या ब्रिटीश सरकारा कडल्यान तितलेंच पाठबळ मेळ्ळें. डॉक्टर भाभाक टाटा संस्थेच्या अध्यक्षस्थानार बसयले. डॉक्टर भाभानी हांगाय कॉस्मीक रेज हाचेर संशोधन नेटान चालूच दवरलें आनी थोड्याच म्हयन्यांनी तांणी द कास्केड थियरी ऑफ शॉवर्स सगळ्या मुखार स्पश्ट तरेन मांडली. ह्या एका सिद्धांतान 2 सिद्धांत एकठांय केल्या, ते म्हळ्यार द पेअर प्रोडक्शन थियरी आनी रेडिओ एक्टिव्ह कोलिजन थियरी. ह्या शोधाक अख्ख्या जगांतल्या शास्त्रज्ञांनी येवकार दिलो. भारताच्या स्वातंत्र्या उपरांत 1948 वर्सा डॉक्टर भाभांच्या फुडारपणा खाला भारत सरकाराचें एटॉमिक एनर्जी कमिशन म्हणजे अणु उर्जा आयोगाची स्थापना मुंबईन जाली
डॉक्टर भाभांची ह्या अणुऊर्जा आयोगाच्या अध्यक्षपदाचेर नेमणूक जाली. तांच्या देखरेखेखाला खुबशे शास्त्रज्ञ दीस रात काम करपाक लागले आनी अशा तरेन थोड्याच तेंपान आमच्या भारताचो लौकीक वाडलो. हाचें कारण म्हणजे अणुऊर्जेचो वापर शांततायेच्या उद्दिश्टा खातीर करूंक शकता हें ह्या शास्त्रज्ञांनी दाखोवन दिलें. अणूचो वापर शांततायेच्या मार्गानच जावचो अशें ठाम मत संयुक्त राष्ट्रांच्या सभेत मांडपी डॉक्टर भाभा हे पयले भारतीय वैज्ञानीक थारले. डॉक्टर भाभा हांणी आपल्या खर यत्ना वरवीं बुनयाद घाल्ल्यान भारतांत बऱ्याच जाग्यार अणुभट्ट्यो सुरू जाल्यो आनी ताचो वीज निर्मिती खातीर उपयोग जालो. तशेंच 18 मे 1974 ह्या दिसा भारतान पोखरण हांगा पयलो अणुस्फोट घडोवन हाडलो. तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडीत जवाहरलाल नेहरू हांणी अणुऊर्जा आयोगाच्या फुडल्या येवजण्यांची जापसालदारकी भाभांचेर सोपोवन अण्वस्त्र निर्मितीची येवजण तयार करपाक सांगलें. भारताच्या स्वातंत्र्या उपरांत होमी भाभांनी जगभरांतल्या भारतीय वंशाच्या शास्त्रज्ञांक अणुऊर्जा आयोगा खातीर भारतांत येवन संशोधन करपाचें आवाहन केलें. इतल्या मजगतीं तांकां होमी सेठना, विक्रम साराभाई सारके व्हड सांगाती शास्त्रज्ञ मेळ्ळे. भारताच्या स्वातंत्र्या उपरांत अणुयुगान एक नवें पर्व जगान सुरू केलें. पाश्चात्य राष्ट्रांनी हिरोशिमा आनी नागासाकी ही जपानांतलीं 2 शारां बेचिराग करून अण्वस्त्रांच्या मळार धुमाकूळ घालून आपल्या वैज्ञानीक उदरगतीचें भिरांकूळ चित्र जगाक दाखोवन दिल्लें. अण्वस्त्रांक लागून कितलें भिरांकूळ मनीस संहार आनी लुकसाण जावपाक शकता हाची एक देख दाखोवन दिल्ली. डॉक्टर होमी भाभांनी संशोधनाक सुरवात केली तेन्ना मूल कण, नवे सिद्धांत, नवीं तंत्रां उदयाक आयलीं. तातूंत डॉक्टर भाभांनी आनीक मोलादीक भर घातली. अंतराळांतल्यान येवपी विश्वकिरणान दर्यापातळेक आशिल्ल्या वातावरणांतलें कवच फेटून इलेक्ट्रॉन कशे पावतात आनी विश्वकिरणांचो इतलो मोठो वर्षाव कसो जाता हाचो कास्केड थियरीन आस्पाव करपाक भाभाक येस आयलें. प्रचंड उर्जेच्या इलेक्ट्रॉनाची पदार्था वांगडा आंतरक्रिया जाताच तातूंत गॅमा किरण भायर पडटा. त्या किरणाक लागून इलेक्ट्रॉन आनी पॉझिट्रॉन हांचें विवरण कशें जाता हांचो सिद्धांत मांडटना जलद मिजोन कणाचें आयुर्मान मेजतना अल्बर्ट आयन्स्टायनाच्या सिद्धांता वरवीं जावपी कालवृद्धी लक्षांत घेवपाक जाय हें डॉक्टर होमी भाभांनी दाखोवन दिलें. डॉक्टर भाभांनी कितल्योश्योच संस्था उबारल्यो. तुर्भ, तारापूर अणुशक्ती केंद्रां ही तांचीच खरी स्मारकां जावन आसात. टाटा संशोधन संस्था, परमाणु आयोग, उर्जा आयोग, अवकाश संशोधन संस्था, कॅन्सर संशोधन संस्था अश्यो मानव भलायकी संस्था उबारून अणुशक्तीचो विधायक कार्या खातीर उपयोग जावं येता हें तांणी अख्ख्या संवसाराक दाखोवन दिलें. डॉक्टर भाभा हे खुद्द एक चित्रकार आनी संगीतकारूय आशिल्ले. तांची चित्रकले विशीं आवड तातूंत तांचो मायाळू स्वभावूय दिसून येता. तांकां भारतांतले तशेंच भायल्या देशांचे खूब पुरस्कार फावो जाले. 1937 वर्सा डॉक्टर भाभाक एडम्स अवॉर्ड जाल्यार 1948 वर्सा हॉपकिन्स अवॉर्ड फावो जालो. 1954 वर्सा भारत सरकारान डॉक्टर होमी भाभांनी आण्वीक मळार दिल्ल्या मोलादीक योगदानाची दखल घेवन तांकां पद्मभूषण किताब भेटोवन तांकां भोवमानीत केले. 12 जानेवारी 1957 वर्सा ट्रॉम्बे हांगा अणु संशोधन केंद्राची स्थापना जाली. ह्या केंद्रान कॅनडाची मदत घेवन 3 न्युक्लियर रिएक्टर बसयले जे आयज कांय जाग्यांतली वीज सांबाळटात. अशा तरेचे न्युक्लियर रिएक्टर राणा प्रताप सागर, राजस्थान आनी तारापूर हांगाय बसयल्या. 1955 वर्सा अणु उर्जेचो वापर शांततायेन कशा तरेन करूंक जाता हाचेर अधिवेशन जिनिव्हा हांगा जालें. थंय 72 देशांनी वांटो घेतिल्लो. थंय डॉक्टर भाभाक अध्यक्षपदाचेर वेंचून काडले. तशेंच 1957 वर्सा भारतीय विज्ञान अधिवेशनाचें अध्यक्षपद सुद्दां तांकांच मेळ्ळें. डॉक्टर भाभाचो स्वभाव नमळायेचो. ते लग्न करून संवसारांत गुठफटले ना. जेन्ना तांकां लोकांनी लग्ना विशीं विचारलें तेन्ना तांणी म्हळें, म्हजें लक्ष हांवें सदांच संवसारांत नव्यो गजाली निर्माण करपाक केंद्रीत केलां. आपल्या कामांतल्यान उरिल्लीं सारिल्लीं वरां ते संगीत आयकुपाक वा चित्रां रंगोवपाक सारताले. मना पासून तांकां दिसतालें की अणुशक्तीचो उपेग फक्त देशाच्या संरक्षणा खातीर जावचो, वायट तरेन केन्नाच जावचो न्हय. 24 जानेवारी 1966 ह्या दिसा डॉक्टर भाभा एर इंडियाच्या विमानान संयुक्त राष्ट्रांच्या सभे खातीर मुंबयच्यान न्यूयॉर्काक वताले. विमान फ्रांसाच्या शिमेर आसतना आल्प्स दोंगराचेर कोसळ्ळें आनी त्या विमान अपघातांत डॉक्टर होमी भाभाक मरण आयलें. तांच्या सयत 117 लोक आशिल्ले. ह्या सगल्यांचेर काळान घालो घालो. ह्या विमान अपघाताचें गुपीत आजुनूय उलगडलें ना. ह्या विमान अपघातांत डॉक्टर भाभा सारक्या महान वैज्ञानिकाक मरण आयलें.
तांच्या मरणा उपरांत तांच्या यादीक ट्रॉम्बे अणुसंशोधन केंद्राचें नांव डॉक्टर भाभा अणुसंशोधन केंद्र अशें दवरलें. तर आयकुपानो, डॉक्टर होमी भाभा हांचो आदर्श सगळ्यांनी आपल्या दोळ्या मुखार दवरून देशाच्या प्रगती खातीर वावुरचें.